पळोवपाक मेळटा पळय. वयर मेळना तेचेर तुमी कितें म्हणटा? म्हाज्या उपरांत आमदार किरण जाल्लो आनी तो म्हाका उडयलो तो जालो म्हणजे ताका सफिशियंट टायम गावलो सरकारान आपलो म्हाजें जाय तशें प्रूव करून पनिशमेंट दिवपाचें. तो काल कितें उलयलो की हावजींग बोर्डान एज पर बाय लॉज चवथी उपरांत शिकोवंक जायना. तेणें एक जाणा सांगूंक जाय येदे व्हडले विद्या प्रबोधिनी ग्रॅज्युएशन थंय हावजींग बोर्डाची जमीन करून. म्हापसा गणेशपुरी म्हाज्या स्कुला पयलीं 4-5 वर्सां आसलें आनी जर ताका तो दिसतालें जाल्यार ताका तो हितून सरकारान आसतना ते जाय तेन्ना इलेक्शन घेवपाचें. म्हाका दिसता तो आमदार जावन सुद्दां जी ताका संवय आहा तशी ते समाजाक थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाची गरज आसली. ताका जाय थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक चवथी उपरांत शिकोवंक जायना कारण त्या लोकांनी सगळ्यांनी तेज्या बरोबर नंबर बरोवपाचे आनी मतदारसंघात बुथा प्रमाणे टेबलां घालून मडकत घेवपाचे भुरग्यांची इच्छा अशी ताका दिसता. म्हणून तो बायलोच तेणें आनी एकदां बरेशे एडवायजर घेवपाचो जावं तेजो एडवोकेट ज्यो कितक्योश्यो केसी तेजेर चलताल्यो तेजे एडवोकेट आसताले एडवोकेटाक ते बायलॉज बी परत चॅक करपाचे बायलॉज खंयसरूय गावतात. हांव मिनिस्टर आसलो हांव चेअरमॅनूय आसलो म्हाका खबर आहा बायलॉज आनी हावजींग बोर्ड हो लोकां खातीर समाजा खातीरूच करता. पूण तेणें खंयचे बायलॉज आयलो चवथी पर्यंतूच शिकप म्हणून. म्हाका दिसता लोकांनी ताका संदी दिल्ली खरें संदी दिल्ली बरें काम करपाक पूण उलटे तो चवथी पर्यंत शिकोवपाचें आनी मोडके बरोवपाचे भुरग्यांक तितकीच इच्छा आहा कारण इतिहास आहा 2 आमदारांक झगड्यो करप बिरप ते इतिहास आहा न्हू. तो शिकोवनाका फक्त मडके घेया टेबला घालून आनी मागीर झगडे करा गांवांत आनी कितें. एक गोंयान आमदार म्हणून लोकांनी निवडून दिल्लो तेंच्या सारकिल्ल्यान चवथी पर्यंत शिकपाचे कायदे बिदे उलोवप हे खंय तरी बरोबर संकेत न्हू फुडें आत्ताच्या जमान्यान हो बरो संकेत न्हू. तो मडको घेतालो तुमी इन्क्वायरी कितें करना तेजी? हांव मडको घेता इन्क्वायरी करून पळय चोरयां कोण धांवता पळयता ती इन्क्वायरी करता. इन्क्वायरी जाता ती कमी जाता मागीर जास्ती जाता ती. येस.